बुधवारा खण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी केप्या पिर्ला बेकायदेशीर चिरे खणीचेर धाड घालून वट्ट 9 माकनां जप्त केली। हे सुवातेर मोठ्या प्रमाणात झाडांची कत्तलूय केल्या। हे कारवाये वेळार केपेचे संयुक्त मामलेदार आनी पुलिसूय आशिल्ले। गोंयांत मोठ्या प्रमाणात बेकायदेशीर चिरे खणी चालू आसात। अशी एक बेकायदेशीर चिरेखण केप्यां म्हालांतल्या पिर्ला वाठारांत फाटले कितलेशेच म्हयने चालू आशिल्ली। एका थळार मोठ्या राजकी फुडाऱ्याच्या आशिर्वादान ही खण चलताली। ह्या सुवातेर शेंकड्यांनी झाडांची कत्तलूय केल्या। बुधवारा खण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या चिरेखणीचेर धाड मारीत वट्ट 9 माखनां जप्त केली। 5 पावर टिलर आनी 4 चिरे काडपाच्या आधुनीक माखनांचो हातूंत आस्पाव आसा। पिर्ला केप्यां हांगा चलपी बेकायदेशीर चिरेखणीचेर आयज मायन्स डिपार्टमेंटान धाड घालून कारवाय केल्या। मायन्स डिपार्टमेंटा बरोबर केपेचे पोलीस तशेंच केपेचे संयुक्त मामलेदार सुद्दां हजर आशिल्ले। पिर्ला हांगा जे पंचायत घर आसा ताका लागूनच ही चिऱ्यांची खण सुरू आशिल्ली। गेल्ले कित्येक म्हयने ही चिऱ्यांची खण सुरू आशिल्ली। सादारण 5000 चौरस मिटर जाग्यार ही चिऱ्यां खण सुरू आसून ह्या चिऱ्यां खणीचेर 4 अत्याधुनीक अशीं मशिनां तशेंच आनी 5 मशिनां अशें मेळून 9 मशिनांचे सहाय्यान हे चिरे काडपाचें काम सुरू आशिल्लें। मायन्स डिपार्टमेंटा कडेन एक कंप्लेन आयली आनी हे कंप्लेनाच्या आधाराचेर आयज ही कारवाय केल्याचें मायन्स डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें। ह्या चिऱ्या खणींतल्यान आतां पर्यंत करोडो रुपयाचे चिरे काडून व्हेल्यात अशें मायन्स डिपार्टमेंटान सांगलां। तरी आसतना कितके चिरे काडून व्हेल्या हाजें मोजमाप करपा खातीर तांचें काम सुरू आशिल्लें। जी 9 मशिनरी मायन्स डिपार्टमेंटान जप्त केल्या ती केप्यां पुलिसाच्या स्वाधीन केल्या आनी ती थंयच्यान ज्या जाग्यार मशिनरी आसा ती थंयच्यान केप्यां पुलिसान आपल्या ताब्यान घेवचें अशें मायन्स डिपार्टमेंटान केप्यां पुलिसांक सांगलां। आयचे ही कारवाय पळोवन जे बेकायदेशीर चिरे खणी चलयतात ह्या भागान बऱ्योचश्यो चिरे खणी आसात ज्यो बेकायदेशीर चलतात तांच्याय धाब्यात दणाणले आसात। आज बऱ्योच चिऱ्यांच्यो खण्यो ही कारवाय चालू आसतना बंद आशिल्ल्यो, तांच्यांनी आपल्यो मशिनरी सुद्दां लिपून दवरिल्ल्यो अशी म्हायती मेळ्ळा। अशीच ही कारवाय मुखार सुरू उरल्यार चिऱ्यांचो जो वेवसाय आसा ताजेरय मोठ्या प्रमाणे बंधन येतलें अशें लोकांचें म्हणणें आसा। जी चिऱ्यांची खण सुरू आशिल्ली जी कित्येक म्हयन्या पासून सुरू आशिल्ली आनी बेदिक्कतपणे अशी चालू आशिल्ली ताका खंय तरी एक राजकीय आशिर्वाद आशिल्लो आनी ह्या राजकीय आशिर्वादाचेरच ही चिऱ्यांची खण बेदिक्कतपणे सुरू आशिल्लें अशें लोकांनी सांगलें।